खंयच्याय बिझनेसान एक बॅकअप खूब इम्पॉर्टंट आसता सुरवातीक तुमी बॅकअप कसो कितें हँडल करता कित्याक फार्म म्हणटा बॅकअपूय चड जाय पडलो कसलो बॅकअप म्हणजे तुका इज मनी बॅकअप कारण टुरिस्ट सदांच येवचे ना थंयसून सदांच पयसो येवचो ना भाजयांसून सदांच पयसो येवचो ना खुबशा भाजयो पिड्ड्यार उदक जातले पावसाच्या दिसांनी फार्माचे सुद्दां मेंटेनन्स खूब आसतात बरोबर आसा तुजें म्हणणें पण आमी आतां कशें जालां न्ही गेल्या 7 ते 8 वर्सां जो आमी हो बिझनेस उबो केला न्ही तो ह्याच कॉन्सेप्टाचेर डिपेंड आसा की आमकां खंयच बॅकअप अशी करपाची गरज नासता आमचो बिझनेसाचो रोलिंगच तसो जाता ओके सो आमी एक म्हणटा की आमी एक SML मॉडेल कसो डेव्हलप केल्लो आसा विच इज अ शॉर्ट टर्म मिड टर्म एंड लाँग टर्म क्रॉप्स आमच्या हितून तूं जर अख्खे फार्म भोंवून पळयलें जाल्यार खंयच एकूच प्रकारचे क्रॉप आसा अशें ना वेगवेगळ्या प्रकारची झाडां वेगवेगळे प्रकारचे क्रॉप्स तेतूंतल्यान हार्वेस्ट येता अशा पद्दतीचे चालू आसता आतां आमच्या कडेन भाजीपालो आसा जो 3 ते 4 म्हयन्या भितर आमकां वेगवेगळे प्रकारचे रिटर्न्स दिता आतां आमी आमच्या फार्माचेर तुमी भोंवले जाल्यार चिटकी लायिल्ली आसा वाली लायिल्ल्यो आसात भेंडे आसात नवीन आतां आमी वांग्याचे हे वांयगी जे आमी म्हणटात ताचें प्लांटेशन केल्लें आसा सो अशें भाजीपालो जो आसा वेगवेगळ्या प्रकारचो भाजीपालो लायिल्लो आसा ताच्या उपरांत आमच्या कडेन केळी पपायो अननस मागीर मस्काच्यो सांगो हे मिड टर्म क्रॉप्स जे सादारण 1 ते 1.5 वर्सां भितर रिटर्न्स दिता अशें आसात तेच्या बरोबर आमचे कडेन लाँग टर्म क्रॉप्सूय आसात जशे की नारळ आसतले सुपारी आतां लायल्या आमी जे आंबे लायिल्ले ते आतां ह्या वर्सा मोर आयला तांकां मागीर आमी अजून त्या सायडीन अवोकॅडो जांबळां अशे वेगवेगळे क्रॉप्स लायिल्ले आसात सकयल थोडे आमची हे आसा काजू आसात सो हे जेन्ना तुमी मल्टी क्रॉपिंग करता न्ही तेन्ना खंयच्यान ना खंयच्यान तुमकां रिटर्न्स जे आसात न्ही ते कंटिन्यू चालू रावतात अलॉंग वीथ दीस आमची डेयरी